हांवें सांगलें की हांवें इंस्टाग्रामार तो पोस्ट पळयलो आनी मागीर हांवें म्हज्या सगळ्या फ्रेंडांक हू आर ऑल्सो वर्कींग इन फिल्म तांकां सगळ्यांक कॉल करून सांगलें. आमी म्हज्या घरा मेळ्ळी आनी आमी डिसायड केलें की आमी सगळीं अप्लाय करतलीं म्हणून. आनी आय थिंक वी कायंड ऑफ फिगर्ड आवट की ह्या फिल्मांतल्यान दे आर ट्रायंग टू अंडरस्टँड आमचे पॉलिटिक्स एज फिल्म मेकर्स. सो हे लक्षांत धरून आमी अशे एक दोन दिसा भितर स्क्रिप्ट कितें कॉन्सेप्ट टायप बरोवन काडलो आनी मागीर आमी सगळ्यांनी एकामेकाक आपआपले फिल्म करपाक हेल्प केले. सो हांवें आनी एक फिल्मान एक्टींग केली, मे बी आनी एक फिल्मान इक्विपमेंट प्रोक्योर करून दिले. म्हज्या घरान म्हज्या आनी एका फ्रेंडाचो शूट जालो, आनी एका फ्रेंडान म्हजी फिल्म प्रोड्यूस केली, असिस्ट केले. सो आमी सगळ्यांनी एकामेकाच्यो फिल्म तयार केल्यो. शो व्हेरी नायस बरका, कितले सुंदर आयकुपाक बरें दिसता खबर आसा, कारण तुमी कॉम्प्युटर एकमेकांची आनी एकमेकांक साथ करतात. आयच्या भुरग्यां मदीं ही स्पिरिट येवप गरजेची. म्हाका तुमकां सांगपाक जाय की एक बरखाच्या ग्रुपांतली पळय तांची फ्रेंड सर्कल आसा, खुबशीं जाणां न कळत कळत म्हणटा तशी फिल्म लायनीन गेल्ली आसात. आनी तांची एक बरी गजाल जाता की इवन तांचो होल तांचो अप्रोच कितें आशिल्लो की आमी सगळीं ट्राय करया, आमकां एकट्याक सुद्दां मेळत न्ही नेटफ्लिक्सान वचपाक जाल्यार दॅट्स अ बीग सक्सेस. आनी ह्या सगळ्यां भितर पयल्या 200 भितर सगळीं सिलेक्ट जाली, 500 आशिल्ली तितलीं सिलेक्ट जाली आनी टॉप 20 भितर 3 जाण, तातले भितर रुचा प्रभुदेसायू आशिल्ली, मागीर लास्ट टॉप 10 भितर 2 जाण आनी ऑल ओवर इंडिया टॉप 10 भितर 2 जाण गोंयकारांक जाता म्हळ्यार रिप्रेजेंटेशन इज अ बीग नंबर.